मोगाळ बाबा भयणीनो, तुमकां इतल्या जाणांक हांगा पळयोवन आमी खुशाल. वेगळ्या वेगळ्या फिरकोसांतली वर्साच्या वर्सा तुमी आमचे रायतुरचे सेमिनारीक ह्या वावरान आदार सौकार दिवंक एकठांय जाता. तुमचे मोदें वेगळे वेगळे पिरायेचीं आसात. जायतीं तरणाटीं आसात तीं पळोवन हांव खुशाल. तरणाटीं मदले पिरायेचीं, जाणटे पिरायेचीं. तुमचो वावर धंदो सोडून तुमी उदारपणान हांगा आयल्यात. तुमकां आमी काळजांतल्यान दिन वाजता. आमचीं शेतां भाटां, आमच्यो नदी देवान आमकां दिल्लें दायज, आनी तें दायज सांबाळूंक आमकां सगल्यांक जबाबदारी आसा. न्हयच मनीस कुळाचे वांगडी कशे मनशांचे नदरेन, पूण जेजूचे पाठलावदार कशे. जेजू आपल्या शिसांक अशें सांगतालो, म्हजो बाप वावर करता आनी हांवूय वावर करता. जेजू देवाचो पूत जावन ताणें सादो वावर केलो. थंय पाण्याच्या वावरान आपल्या बापायक तेंको दिलो. आपल्या आवयक घरच्या कामान ताणें सेट आदार सौकार दिलो. आनी देखून वावर करूंक लॉस ना. घेवन पावलो आपले एके चिटीन तेसालोनिकारांक बरोवन म्हणटा, जो कोण काम करिना, वावर करिना, ताणें जेवचो न्हय. वावर आमची जबाबदारी आनी वावराक आमचें ओडपण येता. वावर करूंक कसलीच लॉस ना. व्हडतो वावर, सादो वावर अशें खंयच ना. वावराक आमचें मोल येता. आमकां एक एकल्याक देवान आपल्या सारक्याचें, आपले सुरोपायेचें केलें. आनी जेन्ना आमी वावरान बुडटा, वावर करून सृश्टीचो सांबाळ करता, आमचो घरचो वावर करता, कसलोय वावर, त्या वावराक आमचें मोल, आमचें ओडपण. मनीस देवाच्या रूपकाराचो केल्लो मनीस आमचें ओडपण त्या वावराक येता. देखून तुमी हो वावर करूंक आयल्यात, देखून तुमकां दिन वाजता. आनी तुमच्या सगळ्या दुसऱ्या वावरान, कसलोय वावर जावं, देवान तुमच्या फामिलींचेर, तुमच्या वावरा धंद्याचेर आपलो उपोट आशिर्वाद घालचो. तुमकां देवान बरे भलायकेन सांबाळची आनी तुमचेर सगळ्यांचेर आपलो उपोट आमचो दिसपट्टो गिरास सांगताली आनी आमचेच फ्लोऱ्या बक्षितूं सायबी माय आमची आवय आनी दुबाविरीत आपल्या कुटुंबीक जिवितान आपल्या घरकाराक तोयपणाच्या वावरांत तिणें सांगात दिलो. आपल्या पुताच्या भौशीक वावरांत ताचे बरोबर ती रावली. आमचे बरोबर राव म्हूण मागून तिची विनवती आमकां मागून म्हणया. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस्पोर्ट चेतायसा उस्तऱ्यामध्ये सुदो आनी सुदोच सोपूचे सु वायगोन बरे देवाची माये माफिया खातीर विनत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमीन. ह्या आमच्या शेता भाटा ह्या वावरा खातीर आनी आम्हा समेस्तांच्या देण्या खातीर देवाक दिन वासून सगळीं बरोबर म्हणया. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमीन. खेरीत आशिर्वाद ह्या वेळार आमचेर आनी आमच्या शेता भाटांचेर आमीन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सोरपोदवेदार देव बाप
आमच्या वीस पात्र येतात आणि आमच्या आधारी विसपाक आमच्या काळजांतावन आमचे दिनपास तुम्ही हांगासर आयले आमच्या शेताचेर आणि आमच्या ह्या बाबां भयणांचेर तुमचे आशीर्वाद तुम्ही घातले देवा लागीं तांचे खातीर मागणी भोगली देखून आमी तुमकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकां देवान बरी भलायकी दिवन आमचे पवित्र सभा बरे भाशेन चलोवन पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तीन भरचे म्हूण आमी मागता सगळ्यांक तुमकां बघाच्या बाबांक भयणीनो हांगासर आमचे सभेन दाखयल्ल्या मोगा खातीर तुमी आमचे खातीर वेळ दिता त्या खातीर तुमकां आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळ्यांचेर तुमचेर आमी देवाचे भरपूर आशीर्वाद मागता देव बरें